तसेच हा उत्तर शिव मंडळाचे अध्यक्ष तुकाराम धोरे हाका विनंती करतात आणि माझ्या दस्तर होती. तसेच सावटे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी श्री आणि माझे दस्तर होती. आताच श्रीकृष्ण देवस्थान देवळाकडे पायभरणी सोहळा पायभरणी सोहळा चालला होता. त्याच्यामध्ये आमच्या भितर आमचे सार्वजनिक बांधकाम मंत्री दीपक प्रभू पावसकर, MLA सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी, तसेच हांव बाबू सिद्रे हाका विनंती करता की ताका फुलाचो हार घेवन ताचो भोवमान करचो. हांव बाबू सिद्रे हाका विनंती करता ताणें फुलाचो हार घेवन ताचो भोवमान करचो. हांव ऋतिक जोरे हाका विनंती करता तांणी झडपी गारबांदोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी सुधा गांवकर हाका फुलाचो पुरो दिवन भोवमान करतो. आतां हांव अजय जोरे हाका विनंती करता तांणी मोलेचे पंचायत सरपंच तन्वीकर हांगा फुलाचो पूज दिवन स्वागत करचें. पुढील सुवातेचेर मोले पळसकाटा विलेजचे पंच तसेच एक्टिंग सरपंच बाबू शेळके हाका फुलाचो पूज दिवपा येता विशाल जोरे. पंच राजू सांगोळकर हाका फुलाचो पूज दिवपा येता ऋतिक जोरे. तसेच पंच रामकृष्ण गावकर देसाय हाका फुलाचो पूज दिता मानस सुद्रे. पंच स्नेहलता नायक हाका फुलाचो पूज दिवपा येता मानस सुद्रे. श्रीकृष्ण देवस्थानाचे अध्यक्ष जानू सुद्रे हाका फुलाचो पूज दिवपा येता ऋतिक जोरे. उत्कर्ष शिवक मंडळाचे अध्यक्ष तुकाराम धोरे तसेच सांगोड बूथ अध्यक्ष तुकाराम धोरे हाका फुलाचो पूज दिवपा येता दक्ष सुद्रे. आमच्या आदले चढवी गोविंद गावकर हाका फुलाचो पूज दिवपा येता घनश्याम. सेक्रेटरी सावटे मंडळ सेक्रेटरी श्री देसाय हाका फुलाचो पूज दिवपा येता ऋतिक जोरे. आमचे श्रीकृष्ण देवस्थानाचे आद्य अध्यक्ष विठ्ठल सांगोळकर हाका फुलाचो पूज दिवपा येता दक्ष सुद्रे. तसेच सगळा सुद्रे हाका फुलाचो पूज दिवपा येता मानस सुद्रे. जरी मिसा हाका फुलाचो पूज दिवपा येता अजय धोरे.
सुवाळ्याक आमचे मदीं आमचे हांगा जेई प्रशांत आणि जेई योगेश हांव बाबू जोड्याक विनंती करता तांणी तांकां मुलाखतीक दिवचें. फुलांचो गुच्छ दिवन स्वागत जाल्लें आसा. तर हांव आतां विनंती करता एक्टिंग सरपंच आनी पंच हाका विनंती करता की तांणी ह्या सुवाळ्याक 2 शब्द सांगचे. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या फाउंडेशन स्टोन आनी ब्युटिफिकेशन श्रीकृष्ण देवळाच्या ह्या फंक्शनाक आमचे मदीं हाजीर आसा आमचे MLA तशेंच बांदकाम मंत्री सर दीपक पावसकर सर, आमचे धारवाडीचे ZP सुधा गोविंद गांवकर, आमची सरपंच तन्वीबाई, पंच मेंबर राजू सांगोळकर, तसेच रामकृष्ण देसाई गांवकर, श्रीकृष्ण देवस्थानाचे प्रेसिडेंट जानू सुधारे, तुकाराम झोरे, स्नेहलता नाईक सॉरी, विठ्ठल भाऊ, हे आमचे गावचे आमचे मेन गांवकर म्हणजे पयलींच्यान हांगाच आसा ते आणि ह्या देवळा खातीर तेंची खूबशी धडपड आसता. जनरल सेक्रेटरी सांबाळेचे विलास सिरेश देसाय, आदले ZP गोविंद बाब, AEJ आणि बाकीचे सगळ्या गावचे नागरिक आणि भुरग्यांनो, खरें सांगा म्हणल्यार खुशी जाता की गांवांत कसो तरी प्रोग्राम जावप, कसो तरी डेव्हलपमेंट जावप. त्या बद्दल पळोवपाक गेल्यार आयज आमच्या गांवांत खुबशे डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा, खुबशी कामां जाल्ली आसा. तितून कितें आसा, प्रत्येकान जर हातभार घालीत आनी प्रत्येकान जर एफर्ट्स घेत जाल्यार गांवची कामां सदांच फुडें व्हरपाक मेळटा. तितून कांय डिफरन्सेट करपाक जायना. जे गांवचे पंच असतात ते सदांच लोकां खातीर गांवा खातीर विकासा खातीर धडपडटा. आयज आमच्या गेले 10-15 वर्सां जाला की आमच्या समाजाचे आमी पंच जावन येतात. तितूंतल्यान आमचे पळोवपाक गेल्यार खुबशे भुरग्यांच्यान म्हणल्यार पंचांनी डेव्हलपमेंट केला. आमकां कधी ना अशें ना हे गांवांत. एका टायमार अशें दिसतालें की ल्हान आसतना ह्या गांवांत वयतना एक वाट नाशिल्ली. काही वर्सां पूर्वी अशेच गोश्टी पयलीं जाताल्यो, पूण आतां पळोवपाक गेल्यार डेव्हलपमेंट म्हणटकीच आमच्या गांवांत पळोवपाक गेल्यार मोस्टली चडसो आसा. अंगणवाडी आसा, 2 शाळा आसा, देवळां आसा, ग्राउंड जाल्ले आसा. तितून सरान तर आमकां खूब एफर्ट दिलो ग्राउंडा खातीर. आतां ही शाळेची बिल्डींग थोड्या दिसान रिनोवेट जातली. उदकाचो सोर्स आसा, रोडूय जाला, पायपलायनूय जाला. अशें जावना अशें खंयचें काम कांय जावना अजून. आतां मोस्टली एकूच प्रॉब्लेम जाला की मातशें उदकाचे प्रॉब्लेम मातसो चड जाता कितें सिजनांत. आमकां एकूच जेटवेल सकल आसा पावन, तितूंतल्यान मातशें उदक कमी येता आमकां. तितून सराक हांव रिक्वेस्ट करता की तितून एक 7 HP चो पंप घालपाक लाय आसा आमकां, कित्याक तो ऑलरेडी 5 HP चो पंप आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणटा डेरीन जो प्रोजेक्ट जाता न्ही, तितूंतल्यान आमकां एक सायडीच्यान एक डायवर्शन करपाक मेळटा जाल्यार पळोवपाचें आसा. डेरीन प्रोजेक्ट जाला न्ही, त्या खातीर मातशें उदकाचो सोर्स, कित्याक ऑलरेडी 110 कितें तरी आमचे 110 तरी घरां आसा आमच्या गांवांत. त्या खातीर मातशें ते उदकाचोच एक मोस्ट चडसो प्रॉब्लेम जालो. विकासाची कामां ही जायत वयता, पूण थोडे मायनींग बंद जाल्या कारणान खुबशे भुरगे बेकार आसा. हांव सराक रिक्वेस्ट करता की जेन्ना आतां एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी येयली आसा ती आमचे जे भुरगे शिकला फुडें वचपाक सोदता तांकां मातशी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची. हांव तांकां एक रिक्वेस्ट करता, कित्याक पळोवपाक गेल्यार आतां मायनींग नसल्या कारणान खुबशे भुरगे बेकार भोंवता आनी कामाय ना न्ही, प्रॉब्लेम तो जाता. त्या खातीर तांकां रिक्वेस्ट करता. इतलें सांगून मागीर 2 शब्द सोंपयता. थँक्यू सरपंच. आता हांव रिक्वेस्ट करता सरपंच मोले पंचायत तन्वी केसर हाका हांगातून सांगची. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. श्री कृष्ण देवाक नमन करून
आयच्या ह्या व्यासपीठार आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे PWD मिनिस्टर तशेंच सावड्डेचे MLA श्री दीपक प्रभू पावसकर भाई, तशेंच आमच्या मोल्या पंचायतीचे तशेंच आमचे धारबांदोडाची ZP मेंबर सुधा गोविंद गांवकर, तशेंच माझे पंच वांगडी माझ्या मोल्या पंचायतीचे एक्टिंग सरपंच बाबू शेळके, माझे पंच वांगडी रामकृष्ण गांवकर, स्नेहलता नायक, राजेश सांगोडकर, तशेंच हांगा आशिल्ले आमचे बूथ अध्यक्ष तुकाराम जोरे, तशेंच जानू सुद्रे, तशेंच हांगा जमिल्ले सगळे आमचे मोगाळ गांवचे सगळे ग्रामस्थ. आयज खरेंच आयज बाबून सांगिल्ल्या भशेन खूब खुशी भोगता की आयज जे खूब दीस हे काम जे पेंडींग आशिल्ले तेचे आयज जे फाउंडेशन स्टोन हांगा जाल्ले आसा तेका लागून हांव आमचे चडांत चड थँक्यू म्हणटा आमचे PWD मिनिस्टर. तेंच्यांनी खूब अशे एफर्ट्स घेतले आनी जेन्ना तेंच्यांनी जे PWD खातें जेन्ना आपल्या हातीन घेतले तेन्ना खूब अशें आमच्या मोल्या वाठारांत विकासाची कामां जाल्ली आसा. तातूंतल्यान आमचे सगळे पळसकाटी आनी तशेंच मोल्या पंचायतीच्या वतीन हांव तांकां मनाकाळांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी असो तुमचो जो सहभाग आसा तुमचो सपोर्ट आहा तो सदांच आमच्या वांगडा आसतलो. आनी तुमकां जे फुडले इलेक्शन आहात जे आमी आतां देवळान बसून हांव श्रीकृष्ण देवळा कडेन मागणी घालता की तुमकां असोच सगळ्या बऱ्या मतांनी भरभराट हितून तुमी निवडून येतले अशें आश्वासन दिता. तशेंच खूब अशी विकासाची हांगा कामां जाल्ली आसात. जे आमचे हॉट मिक्सिंगाचे जे रोडाचे काम आसा ते खूब अशें जाल्ले आसा. जे उदकाचे जे प्रॉब्लेम आशिल्ले जे टँकर मुक्त जे आमचे फर्स्ट टायम इतले वर्सां जे आमी टँकरीचे उदक खाताले जे टँकर मुक्त जाल्ले आसा आमचो हो गांव तो फक्त जावंक शकलो तो आमचे PWD मिनिस्टर आहा श्री दीपक प्रभू पावसकर हेंच्या हाता खाली जे काम बरे तरेन चलता आनी अशेंच फुडें चलोनी अशें हांव सगळ्या लागीं मागता. आनी तुमचो सपोर्ट हो सदांच आमच्या मिनिस्टरा वांगडा आसतलो आमच्या वांगडा आसतलो अशें हांव आशा बाळगिता. आनी जी म्हाका एक सांगचें दिसता की आमचे कासावलेचो रोड आसा तो खूब अशे वर्सां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो. हांव जेन्ना जावन आशिल्लें ही आतां हांव म्हणटा की आमची 7वी पिळगी आसा आनी जेन्ना आमचे गोविंद बाब थंयचे सरपंच आशिल्ले तेन्ना तेणी खूब अशे एफर्ट्स घेतलेले आनी आतांय तो आसा म्हाज्या वांगडा एक खांबोचो म्हाका सदांच सपोर्ट करता. ताका लागून जेन्ना आमचे कासावलेचे जे 60 वर्सांचे पेंडींग काम ह्या हितून जाला ते फक्त जाल्ले आसात जे आमचे PWD मिनिस्टर श्री दीपक प्रभू पावसकराक लागून. ताका लागून हांव हे कित्याक मुद्दाम सांगता हांव कित्याक की अशी जावन आशिल्ली कामां कितलीशींच वर्सां पेंडींग आशिल्ली कामां ह्या काळांत जाता. अशें जर आमी आमच्या भाईक जर सपोर्ट दिलो तुमकां सदांच खबर आहा की आमचे जे भाई आसा ते सगळ्यांक एक विश्वासान घेवन सगळ्यांक एकवट करून ते फुडें चलत आसता. ताका लागून जेन्ना आमी ताज्या कडेन वता जे अशें अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू आसूं जाल्यार तो डेव्हलपमेंटाचो इश्यू आसूं ते सदांच आमचे जे कितें कार्य आसा ते बऱ्या तरेन आयकता आनी तेजें सोल्युशन काडपाक ते सोल्युशन फायंड आउट करपाक लागून ते सदांच धडपडत आसता. ताका लागून म्हाका हांगा आपूण 2 उतरां उलोवपाक दिल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. आनी जे फुडले आतां रोखडेच आतां 2-3 म्हयन्यांनी इलेक्शन येतले तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो सहभाग असोच आमकां लाभूनी अशें हांव आशा बाळगिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. धन्यवाद. थँक्यू सरपंच. आता हांव रिक्वेस्ट करता ZP धारबांदोडाकार की सुधा गोविंद गांवकर आनी आमकां मागीर 2 शब्द सांगचे. सगळ्यांक नमस्कार. श्रीकृष्ण देवाक नमन करता. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. आज आमच्या मदीं ह्या पायाभरणी आमच्या मदीं आसा आमचे आमदार तशेंच PWD मिनिस्टर श्री दीपक भाई पावसकर, ह्या वाठाराचे सरपंच बाय तन्वी केरकर, डेप्युटी सरपंच बाबू शेळके, आमचे पंच राजू सांगोडकर, रामकृष्ण गांवकर, तसेच स्नेहलता नायक, या वाठाराचे बूथ अध्यक्ष तुकाराम जोरे, या देवळाचे अध्यक्ष जानू जोरे, पत्रकार आमचे AE तसेच आमचे माजी सरपंच बापू जोरे आणि सगळे ग्रामस्थ. आज या ब्युटिफिकेशनाच्या काम पायाभरणीचा तसेच आतले ZP गोविंद गांवकर
ना म्हणजे ते आपल्या गावात आज ज्या ब्युटिफिकेशनच्या पायाभरणी जाल्ली आसा कितलीशीच वर्सां जाली हें अशेंच करून नाशिल्लें आमच्या आमदारान हेची दखल घेवन तें काम पूर्ण केल्लें आसा तेन्ना हांव आमच्या आमदाराचे अभिनंदन करता तशेंच ते आमचे जो वाठार आसा तांणी सगळो डेव्हलपमेंट जो आसा तो सगळो केल्लो आसा उदक जावं रस्ते संघटीत केल्ले आसा पयलीं आमकां सदींच प्रश्न आसताले की उदकाच्या बाबतींत प्रश्न आसताले पूण आतां ते सॉल्व जाल्ले आसा तेन्ना हांव आमदाराचे मना काळजांतल्यान तांकां देव थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच आमच्या वांगडा आसचें अशें हांव तांचे कडेन मागता हांव सांगूंक सोदता हांगा जी अगरशाळा आसा ती शेतीच्या अंडर ती अंडर प्रोसेस आसा ती रोखड्यान सगळ्यांक उदे बरें करूं थँक्यू मॅडम. आता लास्ट सुवातेचेर हांव आमचे पीडब्ल्यू मिनिस्टर दीपक प्रभू पावसकर भाई हाका विनंती करतात आनी ह्या सोहळ्याक मार्गदर्शन करतात. श्रीकृष्ण देवस्थानाक वंदन करता. व्यासपीठार आमकां उपस्थित ह्या वाठाराचे झेडपी सभापती सुधा गोविंद गांवकर, मोरे पंचायतीचे सरपंच तन्वी केरकर, गांवचे पंच आणि मोरे पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच बाबू शेळके, तशेंच रामकृष्ण देसाय, आमचे स्नेहलता नायक आमचे सरपंच तुकाराम बाब, तशेंच झोरे बाब, तशेंच आमचे बाबू झोरे आदले पंच, तशेंच आमचे गांवकार आतांच त्यांनी आमची सगळ्या पायाभरणीची पुजा करून आमकां आशिर्वाद दिलो. आमचे जनरल सेक्रेटरी श्री बाब देसाय, आमचे पत्रकार उमेश, दुसरे पत्रकार आमचे दामोदर आणि उपस्थित देवस्थान श्रीकृष्ण देवस्थान कमिटीचे सगळे वांगडी, आमचे जोडिल्ले सगळे गांवचे भाव आणि भयण. श्रीकृष्ण देवस्थान पळसकट्टा आयज आमी बुनयादी फातर दवरला. हें श्रीकृष्ण देवस्थानाचे कंपाउंड आनी जे एंट्रन्स आसा तेजें ब्युटिफिकेशन आनी ह्या कंपाउंडाक स्टेनलेस स्टील यूज करून रेलिंग येतलें कंपाउंडाचेर आनी त्या प्रमाणे हें 18 लाखांचो PWD एस्टिमेट केल्लो आसा. त्या प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्टर आमचो तानाजी बाब आसा आमचे PWDचे इंजिनियर आयिल्ले आसा, असिस्टंट इंजिनियर आनी जुनियर इंजिनियर आनी आमचो म्हणजे ह्या 18 लाखाचें काम जें आसा हें म्हाका दिसता जवळ जवळ 19 हो एस्टिमेट जावन फुडें गेल्ले 2019 आनी मातसो टायम लागलो. पॅन्डेमिकाचो विचार आसलो आनी मागीर कसो धुता जाल्यार टायम लागलो आनी देवस्थान कमिटीन आनी एक काम दिल्लें आसा म्हाजे कडेन जो रूप आसा आनी रुपाचेर टाटा स्टील घालून रूप घालपा जाय. तेय हांवें आमच्या इंजिनियरांनी एस्टिमेट केल्लो आसा आनी बेगीतल्या बेगीत तेय सँक्शन करून ह्या म्हाका दिसता नोव्हेंबराक तें काम स्टार्ट करपा जाता. नोव्हेंबराच्या हितून ह्या म्हयन्याक हे श्रीकृष्ण देवस्थानाचे रूप जो आसा तेंय काम स्टार्ट जातलें. आमी GSIDCक 2017 जेन्ना GSIDCक चेअरमॅन जालो तेन्ना म्हाजे कडेन श्रीकृष्ण देवस्थान टेम्पलाचो लुगार दिता म्हणटालो आनी लुगाराक जवळ जवळ 100 चेअर बसपाचो, कम्युनिटी हॉल करपाचे, जिमखाना करपाचो, हांगा एक डॉक्टरा खातीर एक हें करपाचें जागो अशें म्हाका एक प्रपोजल हांगच्यान ह्या मोले पंचायतींतल्यान आयिल्लें आनी हांवें तें GSIDC धाडलां आनी तें सुद्दां फायनान्साक मातशें आसा. हांव बेगीतल्या बेगीत फायनान्स अप्रुवल घेवन हो सुद्दां प्रकल्प देवस्थान श्रीकृष्ण देवस्थानाचे जो लोकां खातीर म्हणजे फळसकट्टा ह्या वाठाराच्या लोकां खातीर एक सुंदरसो कम्युनिटी हॉल हांगा आज सगळ्या वाठाराक ना. हांगा आमी पळयता फळसकट्टा गांवांत आमच्या
सरपंच डेप्युटी सरपंचान सांगले तशें सगळ्यो सुविधा म्हणजे प्रायमरी स्कुलाची जावं अंगणवाडी जावं बाकीची विविध सुविधा हांगसर जे जे पंच म्हणून निवडून येता ते सरकार दरबारांतल्यान पंचायतींतल्यान फंडांतल्यान झेडपी फंडांतल्यान हांगा व्यवस्थीत रित्या 5 वर्सांत करता आणि त्या प्रमाणे चालू आसा. आतां उदकाचो विशय आमच्या डेप्युटी सरपंचान सांगलो तसो हांव उदकाच्या विशयाक वळस काडटा खातीर जे तुवें सांगला जो पंप घालपा जाय तो सुद्दां बेगींतल्या बेगीन हांव घालता. पूण आमी जो विलेज सांगोड्या खातीर एक प्लॅन तयार केला उदकाचो आणि तेजें फावंडेशन आमी जे आमकां दाट फॉर्माक जागो मेळ्ळा त्या जाग्यार आमी स्टार्टींग काम फावंडेशन घातलेलें आसा फाटल्या दिसांनी आनी हे मनसून हेतूर आमकां जे एक्सिबिशन करूंक मेळना पायपलायन घालपाक बाकीचे आतां काम स्टार्ट आसा पूण जोरान स्टार्ट जाता. विब्रो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका सांगलां आतां जो पावसाचो सिजन सोंपिल्लो आसा आनी आमकां आतां काम करूंक मेळटा आनी बेगींतल्या बेगीन म्हटल्यार डिसेंबर म्हटल्यार ताका हांवें हो प्रोजेक्ट जो आसा दाट फॉर्मान जो 1.5 MLDचो प्रोजेक्ट आसा आणि 1.5 MLDचे सगळ्या म्हणजे सांगोळला विलेज म्हटल्यार पळसकट्टा साकून टील तुगेले पेरीमळ म्हटल्यार पेरीमळ काजूमळ ही सगळी एरिया जी आसा म्हणजे टोटली एरिया ही कवर जातली ह्या प्रोजेक्टान म्हणजे दाट फॉर्माच्या आणि दाट फॉर्मान आमकां हो जागो दिलो आणि सायडीन कुळेचो थोडो फाटली लागता ते कुळेची थोडी घरां लागता हावजीस लागता तांकां सुद्दां ते उदक सप्लाय जातले आणि त्या उदकाक व्यवस्थीत नवी पायपलायन आसा टोटली आणि ती समज तेतून ह्या वाठाराक सांगोळ विलेजीक सप्लाय करून उदक एक्स्ट्रा उरलें जाल्यार एक्झिस्टींग जी मोल्या पायपलायन आसा तिका कनेक्ट जातले आणि मोले वयतले. म्हणजे उदकाचो विशय जो म्हाजे कडेन मोलेच्यान दिल्लो तो विशय आमी व्यवस्थीत चालीक लायलो. त्याच प्रमाणे मणिकेश्वर देवस्थानाक आमी ह्याच म्हयन्याक 20 तारीख भितर फावंडेशन घालूंक सोदता आणि हेचो एस्टिमेट जवळ जवळ सरकाराक 25 कोटी रुपया खर्च आयिल्लो आसा आणि ह्या 25 कोटीक 3 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट मोल्या आणि कुळे खातीर पायपलायन दोन्ही पंचायत विलेजी खातीर स्टोरेज आसतली ओव्हरहेड रिजर्वर आणि ग्राउंड लेवल रिजर्वर आणि हो मळिकेश्वर देवस्थानाचो प्लांट जो आमी 20 तारखेक 1 ऑक्टोबराच्या घालीत जाल्यार म्हाका दिसता हो फेब्रुवारी एंड म्हटल्यार हो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट कंप्लीट जातलो. फेब्रुवारी एंड म्हटल्यार 2022 फेब्रुवारी एंड म्हटल्यार हो वॉटर ट्रिटमेंट मल्लिकेश्वर देवस्थानाचो कंप्लीट जातलो आणि म्हाका दिसता सगळ्यांक म्हणजे मोल्या आनी कुळ्या सांगोळाचो म्हणजे दाट फॉर्माचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट बाकीच्या आमचे सगळ्या हेतून बोरवेल आसात आमचे टोटल ह्या वर्साक म्हणजे उदकाचो सोर्स असो उरतलो जशें सरपंचांनी सांगला त्या प्रमाणे टँकर ज्यो आसा ह्यो मुक्त जातल्यो. आता टँकर कितें आसता आमच्या गोंयाक 600 मिलियन लिटर पर डे आमकां सप्लाय करपाक जाय. गोंयची लोकसंख्या 20 लाख लोकसंख्या आसा आणि 20 लाख लोकसंख्येक जे गोंयाक आमी 40 मतदारसंघात 600 मिलियन लिटर पर डे सप्लाय जाय. आमचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जे आसा जे 525 मिलियन लिटर सध्या प्लांट रेडी आसा आणि स्टार्ट आसा म्हणजे आमी 75 मिलियन लिटर शॉर्ट जाता आणि 75 मिलियन लिटर आमी टँकरीन सप्लाय करता. त्या खातीर टँकरीन सप्लाय करतात ते आमी टँकरीचे बील जे आसा ते मिटराचेर काडटा. पूण आतां कितें आसा सरकारान आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा आमकां 16,000 लिटर प्रत्येक म्हयन्याक फ्री आनी त्या प्रमाणे पयले म्हयन्याचे बील लोकां कडेन पावल दिसता थोड्या कडेन 0 म्हणून आयला आनी फुडें सुद्दां जो कोण 16,000 लिटर वापरतलो ताका लायफ टायम 0 अशें बील येतलें. ताका खंयचोच चार्जीस लागचो ना. जर एबाव जाय जाल्यार तेज्या एबाव जाय जाल्यार बील येतलें. आनी आतां पर डे 500 लिटर जाय जाल्यार बिलींग 1 मंथ येतलें. हय सारकें 500 मल्टिप्लाय बाय 30 सारकें 16,000 लिटर वापरपाचें तेज्या वयर बील येतलें. आनी खूब आमचो आतां आमचो पयलेच म्हयन्याक रिजल्ट आयलो आसा 60% लोकांक बील आयलें ना. पयलेच म्हयन्याक रिजल्ट आयला 60% लोकांक बील आयलें ना. हय बील येवचेंच ना आनी तितल्याच उदक उपरांत आसा न्ही तें मागीर आमी पळयतले आनी फुडें आमी हेजेर रिवायज करूंक मेळटा जाल्यार आमी करतले. पूण टप्प्या टप्प्यान जें कितें घडटा तेंच आमी सरकार काम करता.
जे कितें करपाक शकतात तेच काम करतात. म्हणजे उदकाचो विशय जो आसा मल्लिकेश्वर आनी दाटफोमाचो हे दोन्ही वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जातरी आमच्या कुळ्या आनी मोल्या 24/7 डेफिनेटली जातले. स्टोरेजा खातीर मातशें उरतलें कित्याक डायरेक्ट पायपलायन जे आसा ते कितें आसता पावसांत प्रॉब्लेम जाता जेन्ना पावर सप्लाय जेन्ना वयर सकयल जाता पावर सप्लायचो प्रॉब्लेम आसता थंयसर फुडें जावचो ना. आमी तेंय सांगलां जो तानमार प्रकल्प जाता आसतना तानमार प्रकल्प कंप्लीट जाता आसतना मोले खातीर स्पेशली 24/7 पावर सप्लाय दितले आनी ही पावर सप्लाय आसता अंडरग्राउंड केबलिंग जी 11 किलोवॅट ओव्हरहेड केबल येता तो अंडरग्राउंड येतलो सगळ्या मोल्या पंचायतीच्या 7 वाठारांत आनी मोल्या 24/7 तेन्ना जातलो. आतां विशय मातसो तो कितें आसता पेन मातसो फुडें वचत आसा कामगाराचो. आतां डेट अजून मेळना केन्ना कंप्लीट जातलो. ती डेट मेळटरी आमी तांकां सांगतले जेन्ना कामगाराची ह्या सबस्टेशना साकून सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा सप्लाय जातले तेज्या पयलीं मोले सप्लाय जावपाक जाय आनी मागीरच फुडें ट्रान्समिशन लायन सप्लाय जातली. पूण तेणे सांगलां मोल्या आपूण 11 किलोवॅट जी आसा ती आमी तें व्हड सबस्टेशन आसतलें आनी ते जवळ जवळ म्हाका दिसता 400 आसतलें. तेजे 11 किलोवॅटाचे खातीर आनी एक सबस्टेशन बारीक सबस्टेशन जातलें आनी तें फक्त मोल्या खातीरच जातलें. हें तेणी आमकां रिटर्न दिल्लें आसा आनी तें सुद्दां तुमी म्हणटाले जाल्यार हांव केन्नाय आमचे पावर मिनिस्टराची मिटींग घेवन रिटर्न आसा आमचे कडेन कामगाराचें तें तुमचे कडेन हांव तुमचे पंचायतीच्या हेका हांव पावयतां. तुमी केन्नाय सांगलें येवपा तशें आमी घेवया आनी तुमकां पावया. आनी त्या प्रमाणे ह्या वाठारांत फुडें वता आसतना बारीक बारीक ज्यो उदकाच्यो स्किमी आसा बोरवेल ट्यूबवेल जॅकवेल मारून ह्यो स्किमी केल्ल्यो आसा आनी ह्यो हांवें सांगल्या त्यो बऱ्यो स्किमी. आनी हे दोनी जे आसा हो आमचो समज उदक खंय सप्लाय जायना जाल्यार अल्टरनेट उपाय आमी दवरतले. एक साकून सप्लाय जाल्यार जायना दुसरे वाटेन सप्लाय जावपाक जाय. पूण स्टोरेजा खातीर हांव तुजे कडेन मागता आपल्या वाठारांत स्टोरेज करपा खातीर ग्रावंड लेवल आनी ओव्हरहेड रिजर्वर आमकां जाग्याची एनओसी दिया. आमी बेगींतल्या बेगीन एक 500 क्युबिक मिटर नाजाल्यार 300 क्युबिक मिटर अशी आमी स्टोरेजाची वेवस्था करता. कित्याक स्टोरेज आसत जाल्यार पावसाक तुमकां केन्ना उदकाचो फुडें त्रास जावचो ना. हांगा आमी रस्त्याचे विशय जे आसा सगळे म्हाजे कडेन रेजोल्युशन पावल्लें आसा आनी मोलेचे जे आतां इंटरनल रोड बारीक बारीक इस्टिमेट आमी केल्ले आसा. मॅक्झिमम रोड तशे बरे आसा बरे कंडिशनाक आसा. आमी इतलो पावस पळयलो पूण खंयच रस्ते रिपेर जाले ना. पूण जे रस्ते उरल्यात ते म्हाका दिसता आतां 15 ऑक्टोबर साकून आमचे हॉटमिक्स प्लांट चालू जाता. हॉटमिक्स घालपाक सुद्दां चालू जातले आनी सगळे रोड जे आसा हे डिसेंबर म्हटल्यार जी इस्टिमेट केल्या वर्क ऑर्डर दिल्या ते कंप्लीट जातले. नॅशनल हायवे बऱ्यापैकी आमकां अनमोड घाट टू MRF उसगांव हो सँक्शन जालो आनी आमी केल्लो आसा. थोडे कडेन डबल कोट जाला थोडे कडेन सिंगल कोट जाला. 15 आतां थोड्या दिसां भितर हो सेकंड कोट कंप्लीट जातलो. वायंडींग आसा ते वायंडींग जातले. सद्या वायंडींग रबर सोलिंग केला. माती तेजेर फिलिंग करपाची आमी ऑर्डर दिल्या आनी माती फिलिंग करतकीर थंय पयलीं सद्या फूल ग्रावंड येतलो म्हणजे खडी आनी डांबोर आनी मागीर तेजो आनीक इस्टिमेट जावन तेजो मागीर हॉटमिक्स जाता ते वायंडींग करताले. आनी वायंडींग करता आसतना आमी काळजी घेतल्याक एक सुद्दां झाड कटींग जालें ना. कटींग करना आसतना आमी वायंडींग केलां. आमी एक ड्रॉइंग प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्टाक धाडला. तो अनमोड घाट टू तुगेले खांडेपार रिवर आनी हो जो आसा तो 4 पदरी आनी हो आमी ड्रॉइंग प्रोजेक्ट रिपोर्ट धाडला. वायल्ड लायफ बोर्डाचे परमिशन जाय फॉरेस्टाचे परमिशन जाय तेन्ना हें सक्सेस जातलें. हो फ्युचर प्लॅनिंग म्हटल्यार फुडल्या 20 वर्सांचो आमी हें घेवन हे प्लॅन धाडलेलो आसा. पूण सद्याक हो रोड तुमचो जो मेन रोड आसा नॅशनल हायवे बऱ्यापैकी आसा. तेन्ना सगळ्याक जॉबाचो विशय आमच्या बाबून सांगला. तो आमच्या वाठारांत जे जे कोणी एप्लाय केला तांकां आमी म्हणजे मेरीट लिस्टान येवपाक जाय आनी मेरीट लिस्टान डेफिनेटली तुमी येतले आनी त्या प्रमाणे आमी फॉरेस्टांकार जावं मोल्या ही आमी प्रायोरिटी जी आमची आसतलीच सदां कित्याक आमी पळयता आमच्या वाठारांतले जायते भुरगे बरे बरे शिकल्या आनी प्रायवेट जॉबाक आसा आनी प्रायवेट जॉबाक हें वर्कआवट जायना. आयचे जे जीवन आसा हे प्रायवेट जॉब जो खूब पेमेंट मंथली पेमेंट कमी आसा. त्या प्रमाणे गव्हर्मेंट जॉब हो प्रत्येक घराक दिवपाक जाय सरकारान. ते आमच्या सरकाराचें धोरण आसा आनी सरकार त्या प्रमाणे वावुरता आनी जायते जॉब पब्लीश जाल्ले आसा. तुमी एप्लाय करपाचें आमी तुमकां मदत करतले पूण तुमी एग्जाम जी आसा ती बऱ्यापैकी दिवपाक जाय. एग्जामीक मातशें मेरीट लिस्टा आपूण येवपाचो तुमचो प्रयत्न आसपाक जाय.
पण आम्ही बाकीचं तुमची जी मदत आसा ती आम्ही करतले. सगळ्याक जीव बरें करूं. श्रीकृष्ण देवस्थानाची